आज आम्ही मडगावच्या गार्डनाबद्दल उलोवया. मडगावच्या गार्डनाक खूबशा मडगावकाराची एक तरेची मेमरीज, एक तरेची सामकी काळजांतल्यान अशी इमोशन्स थंय जोडून आसात. आमी ल्हान आसतना ह्या गार्डनाक स्पेशली त्या आगाखान पार्क आसा, म्हणजे मदली ती वाट आसा ताची दुसरी बाजू, ती पयली फॉरेस्ट डिपार्टमेंट मेंटेन करताली. तेन्ना थंय सुंदरशे कारंजे आशिल्ले, बरी सिसो आशिल्ले. म्हाका जाल्यार ते सिसो तर सामकी याद जाता, कित्याक आमी ल्हान आसतना कोणें तरी ते एक सायडीच्यान बॅलन्स करप आनी दुसरी सायडीच्यान मनीस एकदम ठप्प करून उडटालो. आनीक मागीर एक ल्हानशी घसरगुंडी थंय आशिल्ली, आनीक माती आशिल्ली आनी थंय ते घोडे आशिल्ले. तर तांचेर बसून त्या मातयेक रेवेक पडप, आनीक ह्यो इतल्यो ल्हानपणांतल्यो मेमरीज त्या पार्का बरोबर आमच्यो म्हणजे निगडीत आसात म्हणटा तश्यो. आनीक मागीर व्हडली जातकीर आमी विद्यानिकेतनाक तेन्ना एसआयाक वतालीं, तर तेन्ना एसआयाक वचून येतकीर थंय त्या हाजेर ऑपोजीट पोस्ट ऑफीस बसून खबऱ्यो मारप, थंय च्या पिवप, इल्ली भजी खावप आनी वचप घरा कडेन. आनीक कितलीशे आमचे कोमातले जाणटेले सगळे अशे करून पासयो मारतालीं. आनीक इतलें बरें खेळीमेळीचें वातावरण आसतालें. फॅमिलीज येताल्यो कितल्योश्यो बऱ्यो, म्हणजे सगळीं एकामेकांक वळखूपी अशी आपल्या भुरग्यांक घेवन थंय खेळपाक येतालीं. पूण आज दुर्दैव अशें जालां की हे सगळे दीस इज पास्ट अँड दीज आर मेमरीज अँड दीज आर गॉन बाय इयर्स. आतां जे पळय त्या गार्डनाची दुर्दशा जाल्या ती इतली खराब जाल्या. आनीक मी एज अ चेअरपर्सन, एक्स चेअरपर्सन, हांवें खुबशी थंय सुदारणा हाडपाक पयली त्या गार्डनाक मेंटेन बरें केलें, कित्याक म्हाकाय झाडांची खूब आवड आसा. तेन्ना हांव पर्सनली थंय गार्डनाक वचून त्या गार्डनर्सां कडेन उलयतालें आनीक तांकांय बरें दिसतालें की बाबा कोण तरी एटलिस्ट येवन तें पळयता म्हणून. हांव तांकां म्हणटालें आरे हें कित्याक सारकें लायलें ना, तें कित्याक हें ग्राफ्ट करपाक जाता तें अशें करून सांगतालें. आनीक आतां सद्याक म्हाका दिसता द ओन्ली ग्रीन लंग ऑफ द सिटी इज आवर गार्डन. आनी ती बरी व्हडली एरिया आसा आनी थंय इतली बरी बरी झाडां आसात पयलींची, म्हणजे खूब वर्सांची झाडां. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता की आमी म्युनिसिपालिटीन हें गार्डन तशेंच बरें करून टिकोवन दवरपाक जाय. आनी तें कसलेंच तातूंत भितर कन्स्ट्रक्शन म्हणजे सिमेंटाचें काम आनी कांयच करनासतना, जे प्रोपोज केलां तसलें कांयच करनासतना तें एक ग्रीन लंग म्हणूनच प्रिजर्व करपाक जाय. फक्त तें बरें करून करपाक जाता. जें आसा तेंच मातशें सगळें शिमिटाचें काम सगळें बरें करून तातूंत नवी कितें करून बरें करून करपाक जाता. पूण कन्स्ट्रक्शन कांयच करचें न्ही अशें एज अ सिटीजन ऑफ मडगांव म्हाका तरी दिसता. आनी मुखार मडगांव म्युनिसिपालिटीन कितेंय जरी कसलोय डेव्हलपमेंट घेतलो तर दॅट डेव्हलपमेंट शूड बी डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट, स्टेक होल्डर्सांक आपोवन अशें म्युनिसिपालिटीन करचें अशें म्हाका तरी दिसता आनी हें म्हजें ओपिनियन.